रेस मागोश कॅसिनो आड जागृताय बसका जाली। युनिटी हॉल रेस मागोस वेऱ्या जाल्ल्या बसकेंत कॅसिनोक लागून जावपी नाश लोकांनी उक्ताडार हाडलो। हे बसकेंत लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो, पूण लोकां विरोधान IRCच्या नांवान हांगा कॅसिनो येतलो काय ना हें मात वेळच सांगतलो। सरकारान हाचेर स्टॉप ऑर्डर हाडूंक ना जाल्यार रस्ता रोको करपाचो आमचो यत्न आसतलो। थळाव्यांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या। आयज आमची झूज आसा ती कॅसिनोच्या अगेन्स्ट। आयज आमचे जे वेरेचे लोक आसा जे तिसरे काडटा, फुटावणी मारता, काटाळे घालता, तेंचे एक्झिस्टन्सूच काबार जातले। आयज ते लोक आमकां तिसरे वयता म्हणून आमकां तिसरे खावपाक मेळटा। आयज ते नुस्तें मारता ते आमकां नुस्तें खावपाक मेळटा। आयज आमची मांडोवी नदी इतली दूषित जाल्ली आसा ह्या कॅसिनोक लागून। आयज आमचे ह्या वेरेकारांचे वेरे विलेजीचे गणपती जे आमी गणेश फेस्टिवल सेलिब्रेट करता, हे सगळे गणपती तेच नदीन पळयता। चिंतान तुमी की आमी आमचे फेस्टिवल, आमच्या गणपती, आमचो देव मानता, आमी ताका ते नदीन पळयता, ती आमची एक देवी माता, ती आमची गंगा। त्या हितून आमी ताका विसर्जन करता ते चिंतान त्या हितून हे कॅसिनो कितले दूषित करता। उत्तम प्रतिसाद म्हणून येता पळय। लेस दॅन 24 hours, लेस दॅन 20 hours आय वूड से वी हैव गिवन अ कॉल टू आवर विलेजर्स एंड दे आर हियर। यू कुड सी द क्राउड एंड आतां आमचे कशें आसा, आमी मिटींग 2-3 दीस पयलीं सुद्दां आमी वेन्यूज पळयलेले, पूण खंय ना खंय कोण तरी इंटरफियर जावन आमचे वेन्यू सुद्दां बंद करपाचो प्रयत्न केलो। आमचे तुमी पोस्टर पळयल्या जाल्यार त्या पोस्टराचेर पयलीं आमचो दुसरो वेन्यू आसलो, युनिटी हॉल आसलो। थंयसरल्यान मागीर परत आमकां कितें तरी अचानक दुसरे दिसा उजवाडटात आमकां नियळ आनी कितें तरी कळ्ळें की ना आमी दिवंक शकना बी म्हणून। सो थंय हें करून आतां आमकां हे तिसरें ना जाल्यार वी हॅड प्लॅन D ऑल्सो। दिस वॉज प्लॅन C। सो प्लॅन D आसलो तो आमकां थंय आनी रस्त्यार खंयसर तरी ओपन स्पेसीर गेले, पण आमी कशेंच बोर्डान धांवपय ना। आमी आसा घेतला कितें हातीन तें आमी खंयसर तरी चडीक लायतले। वीथ दीस ऑल्सो वीथ द लिगल प्रोसिजर वी आर फॉलोईंग ऑल ते म्हणटा आमी कॅसिनो मानता, आमी IRC मानता। थंय सगळे कॅसिनो आसा, मशिनाचे कॅसिनो सगळे आसा। वयल्यान कितें जालें, तांकां कोर्टान वयला म्हणून ते आतां सांगता आतां गव्हर्मेंट आमकां क्लॅरिफाय करा, आमकां गोंयांत कॅसिनो घालूंक मेळटा की ना। लँड कॅसिनो इन्व्हेस्टमेंट 3,500 crore अंडर IPP। कोण चेअरमॅन कॅसिनो? पयलो क्वेश्चन हांव विचारलो, कॅसिनो परमिशनाक कोण दिता ती खबर आसा न्हू? होम डिपार्टमेंट। RTI घालपाक जाय, फक्त आमी 1-2-3-4 लोकांनी RTI जाल्यार करून जायना। आमी RTI घालपाक जाय की जे कोण कॅसिनोन वयता तेंची वय कितें आसा, एज कितें आसा, नांव कितें आसा, ते तेणी ओपन करपाक जाय आनी हें इन्फॉर्मेशन मेळपाक जाय। जे मेरेन आमी हांचेर नदर दवरिना ते मेरेन आमचे भुरग्यांचेर हें व्यसन चालूच उरतलें। जागृत जाय वेरेकारांनो आनी हेका विरोध करा, नाल्यार तुमचे मोडे सुद्दां उठोवपाक तुमचे वेळे जागा आसना। हे मिडलच्या भाशांत घालतले। शेणी वयता वयता सांगता, वयता आसतना मनीस कांय वळना, फक्त कितें खाता आसतना वयता आनी माती आनी फातरी विचार करा। ही गोंयची तुमी नाशाडी सुरू केल्या पळय, ही कशी नाशाडी तुमची सुद्दां जातली। विचार करा, गोंयच्या राजकारण्यांनी नाशाडी केली पळय, ते कशे हाल हालान गेले तो विचार करा। आनी 2 वर्सां नंतर परत सांगता गोंयची नाशाडी करूं नका, ही आयज तुमकां लागतली। हे कोणाक सुचलेलें ना। या इतिहासाची म्हाका काय कळना ना। म्हाका स्टेट उलोवपाक जाय, म्हाका कॅसिनो नाका। गोंयकार म्हणून म्हाका कॅसिनो नाका, पणजेकार म्हणून म्हाका कॅसिनो नाका, कारण तो आमच्या खातीर एक काम करपाक आसा। परत एकदा सगळ्यात गोंयकारांक विनंती करता, भीक मागो नाका, हक्क मागा। त्या गांवच्या भुरग्यांक आनी आख्या गोंयच्या भुरग्यांक याचा यूथ म्हणून तुमकां उलोवंक मारता, तुमी घरांत रावं नाका आनी त्या फॉल्स प्रॉमिसान केन्नाच बळी पडूं नाका। तुमकां जॉब दितले म्हणून स्वताच्या पांयार रावा आनी आमचो गोंय वाचोवया। आमी एज्युटेशन करपाच्या पासून आमचो प्रयत्न आसा। सपोज जर हे सरकार हेजेर खंय तरी रोख आली ना जाल्यार आमी सगळे यूथ आनी गांवचे लोक सगळे फुडें सरून एक एज्युटेशन करपाचो आमचो प्रयत्न आसा की अशें की आमी रस्ता रोको पासून करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। कॅसिनोची घाण ही आमच्या वेऱ्या गांवांत नाका, कित्याक त्या कॅसिनो जगणारे चाळ म्हणटा हेका शेकड्यांनी इतिहास आसा, शेकड्यांनी वर्सां कालचो परचो न्हू। आमचे फॅमिली बाबा आजे पणजे गेले, पण तिसरे कडना लोक अजुनूच आसा। खरें म्हळ्यार सरकाराक
कांयच रेव्हेन्यू मेळना ह्या कॅसिनो कडल्यान. जेन्ना ते म्हणटा की आमकां रेव्हेन्यू मेळचो ना कॅसिनो गेले जाल्यार तांच्या बोल्सांनी जो रेव्हेन्यू वता पळय तो बंद जातलो म्हणून तांकां भंय कॅसिनोचो. आज कितलेशेच लोक तिकेटी घेवन कॅसिनोनी वतात, हजारांनी लोक दिसाक वतात, कोट्यांनी रुपयाचो तांचो टर्नओव्हर जाता. 1 रुपयाचो GST लागू जाता. तुम्ही जाणाय आमी एक सामान्य मनीस एक भुरग्याक आमच्या बिस्किटाचो पुडो सुद्दां घेतला जाल्यार आमी GST भरता काय ना? आणि हे दिसाक कोट्यांनी रुपयांचो रेव्हेन्यूचेर GST भरिना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. पिळगांव बागवाड्याच्या थळाव्यांनी आपल्या गावात बेकायदेशीरपणान जावपी जमनीच्या उदरगतीक विरोध केला. 2 दीस जाले हे सुवातेर JCB घालून काम चालू आसा. लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. संबंधित विभाग अजूनय खर दखल घेयना. थळाव्यांनी खंत उक्तायली. थळाव्यांनी दिल्ले माहिती प्रमाण सुमार 69 चौखण मीटर जमीन उदरगती खातीर घेतात. ताणे आपली कागाळ उपजिल्लोधिकारी आणि हेर कार्यालयांनी वेली. पूण हाचेर प्रस्न सुटावो जातलो काय ना हें मात वेळच सांगतलो. बेगोबेग दखल घेवची थळाव्यांनी मागणी केल्या. हो प्रकल्प वाठारांत आयल्यार व्हड परिणाम जावपाची भिरांत निर्माण जाल्या. गावांत परिणाम जावच्या पयलीं एक्शन जातली वय लोक वाट पळयतात. जेन्ना आमकां इतले त्रास 2 दीस जाले म्हणले तो JCB चालू आहा, कोणूच तेजेर एक्शन घेयना म्हटले. आनी लोक आमचो सगळो म्हणले तळमळटा. जो लोक हांगासरल्या ह्या झाडा पाल्याची वखदां करून आमच्या लोकांक आयुर्वेदीक कसली गरज जाली जप करून तेजो उपाय करून लोक बरो जातालो. आनी अजून पर्यंत आमची हांगा आसा ती वखदां हांगासरली दिता. हांव आतां तुमचे कडेन इतलेंच मागूंक सोदता की जी डिपार्टमेंटांनी आतां हांगासर एक्शन घेवंक ना. फक्त काल येयल्ले एकूच फॉरेस्ट डिपार्टमेंट त्यांचे ते येवन गेले हांगासर. पूण अशें दिसता की सकयल जी आमची घरां सकयल पळय जाल्यार आमकां न्हंयचे सोदीत त्रास जाता पावसान पावस. आनी जर आतां हे हांगासर अशें जालें जायत न्हू जाल्यार फुडें म्हाजी घरां आसा, म्हाजो वाडो आसा, आमच्या समाजाचो म्हणजे सगळेच लोक मिक्स आमी आसा. पूण इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागोवंक सोदता की आमच्या लोकांक आनी तुमी हांगासून त्रास करूं नाका. आमचे कडेन जाता तो प्रयत्न आमी सोदीत करतोय, पूण सोदीत आमी रोडार येवंक शकना. हेजेर कोणी तरी ताबडतोब एक्शन घेवन हे जे कोणी कितें केलां पळय न्हू ताका पळोवपाक जाय, ताका जाप विचारपाक जाय. पंचायतीची भूमिका कितें? आपल्या पंचायतीन लेटर दिले, स्टॉप ऑर्डर काडली जाल्यार तो एक्सेप्ट घेयना जालो. तो नासलो हांगा. तेजे कडेन दिलो तो शाणपणां सांगपाक लागलो फोनार. सध्या पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर काडल्या पंचायतीक. डिपार्टमेंटांनी सगळ्या हांवें लेटरां केली त्या दिसात वचोन. पंचायतीक लेटर केले, TC हांगासर मामलेदाराक दिले, कलेक्टराक दिले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिले आनी TCBक दिले. जाल्यार TCBक दुसरे दिसा परत गेले आनी विचारले तुमी कितें केला, तुमकां जी नोटीस दिला पळय तुमी कितें केला. तेंच्यांनी म्हाका डायरेक्ट सांगले की सर आमचे ना, 2 दिसां नंतर सर येतले. हांवें म्हणलें 2 दिसां नंतर तुमचे सर येतले तो पर्यंत म्हाजे सगळे म्हणलें काबार जावपाचें थंयसर. आमच्या लोकांक म्हटलें आनीक आमी वचपाचें कोणा कडेन. जी एरिया जवळ जवळ 69,000 स्क्वेअर मिटर आसा. तेजेर ह्यान पयलीं सुद्दां तेंच्यांनी खूब जाणांनी हांगासर येवन प्लॉट मार्केटिंग केले, हे केले ते केले आनी हांगासर रोड बी करपाचे केले. तेन्ना आमी तांकां आडयले आनी सगळ्या डिपार्टमेंटांनी कंप्लेनी घातलेल्यो. आनी आमकां मागीर कितें केलें, डेप्युटी कलेक्टरान हांगासर एक्सकेवेटींग करप ना म्हणून डेप्युटी कलेक्टरांक स्टॉप नोटीस काडली. आनी तेज्या उपरांत मागीर ते कोण येवन आसले आनी आतां ते म्हणटा कितें जाणा बुश कटींग आमी करता. बुश कटींग करता न्हू जाल्यार शवाल तुमकां दोंगरान व्हरून बुश कटींग करपाचें ना. बुश कटींग करपाचें आसा जाल्यार मॅन्युअली करा. आमी हांगासर तांकां ते इतले प्लॉट येतले आनी मागीर सगळे हांगासरली ड्रेनेज बी सगळे सकयल आमचो गांव बसलेलो आहा. आनी ते लोक हांगासर कितें एक भाजीपालो हें तें करून खाताले आमच्या गांवचे लोक, आमचे सगळे ट्रायबल लोक हांगासर. आनी आमी हांगासर इको सेन्सिटीव झोनान जर ते फॉरेस्ट ट्रीज बी कितें ते मार्क केल्ले तेन्ना. आनी आतां आमी ते बायोडायवर्सिटी अंडर आमी ते हें करले आनी तेंच्यांनी जर समज फोर्सान हांगासर कितें करपाचें गेलें जाल्यार आमी तांकां करूंक दिवचे ना. सगळे लोक एक रावन तेंचो गांव सगळो एक रावन आमी तांकां आडयतले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. अबकारी धोरणाचो खटलो न्यायालयान भायर आयले उपरांत आप गोंयान भाजपाचेर खर टिका केल्या. ह्या निवाड्याक लागून अरविंद केजरीवाला आड रचिल्ले कारस्थान उक्ताडार आयला असो दावो आप फुडाऱ्यांनी केलो. ह्या आरोपांत न्यायालयाक कसलोच ठोस पुरावो मेळूंक ना अशें आप म्हणटा. न्यायालयाच्या निर्णया वयल्यान हे प्रकरण अदमासाचेर आदारीत आसा आनी तातूंत पुराव्यांचो उणाव आसा अशें दिसून येता.
राजकी कारणाक लागून अरविंद केजरीवाल आणि मनीष सिसोदिया हांका लक्ष करपा खातीर तपास यंत्रणांनी आपल्या अधिकारांचो गैरवापर केलो असो दावो आम आदमी पक्षाचो गोंयचो अध्यक्ष वाल्मिकी नायकान केलो. ते भायर गोंयांत आप फुडाऱ्यांनी पत्रकार परिशद घेवन हे विशीं सरकारा आड तिडक उक्तायल्या. कालचे जे जजमेंट आयलां खूब जाणांक खबर ना. हे जजमेंट चार्जशीट एक्सेप्ट जावन ट्रायल जावन सगळे एक्झामिनेशन ऑफ विटनेसीस आनी एविडन्स जावन हो जजमेंट न्ही. हो एक ऐतिहासीक जजमेंट. दिस जजमेंट हॅज थ्रोन आउट CBI's केस ॲट द टायम ऑफ फ्रेमिंग चार्जीस. जशें तुमकां सांगलें, CBIन सगळे पुरावे एकठांय करून विटनेसीस एकठांय करून येदो व्हडलो डॉक्युमेंट कितलेशेच 1000 पेजीचो कोर्टा कडेन दिलो. येदी आमची व्हडली केस आसा. हो अरविंद केजरीवाल आनी हे मनीष सिसोदिया ह्या सगळ्यांनी 100 कोटी चोरल्या म्हणून तांकां एक केस करून दिल्ली. कोर्ट वेंट थ्रू दॅट चार्जशीट आनी ट्रायलाक धाडच्या पयलींच ही केस भायर मारली काल. Yesterday was not pronunciation of the final judgment. Yesterday the court was supposed to frame charges. आणि त्याच वेळा ह्या जजान सांगलें की तुमच्या चार्जशीटान इतले पानां तुम्ही प्रिंट आउट केल्या ते सगळें बरें आसा, पूण हातून एक सुद्दां पुरावो ना दॅट विल स्टँड द टेस्ट ऑफ द ट्रायल. एक सुद्दां पुरावो ना तुमचो. हे सगळे तुम्ही एक षडयंत्र कशें केलां, ओन्ली बेस्ड ऑन स्टेटमेंट्स, out of statements. Not a single rupee has been recovered. कसलेच एविडन्स तुम्ही हांगा दाखोवंक ना की तुमचे कडेन आसा जाचेर आमी ट्रायल दवरूंक सुद्दां शकता. दिस इज द इम्पॉर्टंट पार्ट अबाउट येस्टरडेज जजमेंट की CBIची आनी म्हळ्यार जाता की भारतीय जनता पार्टीची ही जी केस आशिल्ली ही इतली फालतू आशिल्ली की द जज did not think it fit to even take it to trial and it kicked it out at the time of framing charges. श्री अरविंद केजरीवाल हांचेर उलयला. ताणें क्लियर कट सांगला की दिस कोर्ट फाउंड नो लिगली एडमिसिबल or prima facie material connecting Arvind Kejriwal to any alleged manipulation of the excise policy. हे अशें सांगता की कोर्टाक खंयच्याच प्रकारचो प्राथमीक दृश्टीन खंयचोच एविडन्स कांयच मेळूना जावं जें सांगतालें की जी एक्सायज पॉलिसी बद्दल इतलो बोवाळ जो इतलो व्हडलो फुगो जो फुलयलो करप्शनाचो, त्या करप्शना बद्दल ही पॉलिसी मॅन्युपुलेट करपाक ते करप्शन ही पॉलिसी मॅन्युपुलेट केला अशें खंयच्याच प्रकारचो एविडन्स ह्या एंटायर चार्जशिटान नाशिल्लो. देर वॉज नो म्हणजे खंयच्याच प्रकारचें चुकीचें कृत्य जाल्ल्याचोय नमूद ह्या चार्जशिटान नाशिल्लें. फुडें कोर्ट सांगता की ही एक्सायज पॉलिसी जेन्ना घडयली तेन्ना सगळ्या प्रकारचो ड्यू प्रोसेस, तातूंत LGचें कन्सल्टेशन, कॅबिनेटाचें एप्रुवल, डिपार्टमेंटाची स्क्रुटिनी आनी हें सगळें जाल्लें आशिल्लें. थंस कॉन्ट्राडिक्टींग म्हणजे जो क्लेम एंटायर चार्जशिटान इन्व्हेस्टिगेटीव एजन्सीन म्हणजे CBIन केलो की एंटायर जे प्रोसेस आसा तो चुकीचो घडयलो, प्रोसेस सारको जावना हें सांगपाचो जो प्रयत्न केलो, कोर्ट सांगता की ह्या तरेचें कांयच तांकां एंटायर चार्जशिटान मेळूना. फुडें जे मेघांता रेड्डी म्हणून जे आशिल्ले तांच्या कडल्यान जे अपफ्रंट पयशे घेतले तांकां फेवर करपा खातीर, त्याय पयशाचे कसलेच जे प्रूफ घेतिल्ल्याचे प्रूफ जावं ताच्या रिकवरीचे प्रूफ खंयच्याच प्रकारचो प्रूफ ह्या कितलेशे रिडी नंतर कितलेशा दिसांच्या इन्व्हेस्टिगेशना नंतर खंयच्याय एजन्सीक मेळूना. ही जी केस जी आसा ती कोर्टान सांगल्या की पुरा ही फॅब्रिकेटेड केस आसा. तुमचे कडेन एक बीन तुमचे कडेन तथ्य ना की ही केस फुडें व्हरपाक. जशे पळय फाटल्या इलेक्शनाक की इतलो बोवाळ जालो की लिकर स्कॅम म्हणून. जरी तो लिकर स्कॅम जाला जाल्यार कोर्टान तांकां विचारलें तुमी एक पुरावो हिंगासर तुमी दवरा. तो तांच्यान दवरूंक जावंक ना. आनी
खास सांगचे म्हटल्यार की जेन्ना ते म्हणटाले की हो सगळो पयसो व्हरून गोंयच्या इलेक्शनाक हें केला तिवूय तांची फोट कोर्टान दाखोवन दिली आनी सांगून दिलें की तुमी जे म्हणटा की हवाला ऑपरेटर की पयशे गोंयांत घेवन गेले म्हणून तुमच्यान ते साबीत करूंक जावना ना म्हणून एका रुपयाचो पासून तुमच्यान हांगासर एविडन्स हाडून दिवपाक जायना. सो ही केस तुमचेर धरना. अरविंद केजरीवालाक 6 म्हयने ताणें भितर दवरलो फक्त फर्जी केस घालून फक्त एकाच कारणाक लागून की आम आदमी पार्टीची पॉप्युलरिटी जी आसलेली ती वाडत वयताली. त्याच्या कामाची पॉप्युलरिटी आसलेली ती वाडत वयताली. हे खंय तरी ह्या बीजेपी आनी खास म्हटल्यार हो नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह हांकां खंय तरी हे हटकताले. जेन्ना पळय लिकर स्कॅम जाल्ले तेन्ना थंयच्यान असो एक हे केलें की तेचो जो फंड आहा तो आमच्या गोंयच्या इलेक्शनाक यूज केलो आनी आमच्या खुबशा पॉलिटिकल लिडरांक तेन्ना हॅरेसमेंट केले, तांकां स्टार्ट केलो, तांकां इन्क्वायरी स्टार्ट केल्यो, अशें तांकां भरपूर त्रास केले. तेन्ना आतां हे गोंयांतूच कळ्ळें की मेसेज पावली की हे बाबा हे सगळें चल्लेलें ते फोटींगपणान. आतां लोकांनी चिंतपाक जाय की हे सरकाराचें कशें दबाव तंत्र चालू आसा आनी कशें ज्युडिशरीचेर प्रेशर आनी सगळ्या एडमिनिस्ट्रेशनाचेर प्रेशर घालून हे सरकार चलयता. बीजेपीची एक नियत आसा. जर एका स्टेटीन जर ते सत्तरी एमा कशें दिसता जाल्यार ते आपले सगळी यंत्रणा वापरता. ईडी म्हण, सीबीआय म्हण, इन्कम टॅक्स म्हण, सगळ्यो ज्यो तेंच्यो एजन्सी आसा तितक्यांचो तो वापर करतात आनी तांचे कडेन इतक्या कोटींनी रुपया आसा ते कोटींनी रुपयाचो तो वापर करून ती सत्ता कशी आपले कडेन घेतली हेच ते पळयतात. तशेंच दिल्लीक जालें. दिल्लीक जेन्ना आमचें सरकार येयलें आनी सरकाराची जेन्ना आमचे लोक आमच्या सरकाराच्या खूपच मानू लागले आणि त्याचा जय जयकार करू लागले तेन्ना दिसले बीजेपी की ही दिल्लीक आमची सत्ता येवपाची ना. आम्ही कितकोय प्रयत्न केलो कितें कितें केलें जाल्यार आमची सरकार हो दिल्लीक जावपाचो ना आनी अरविंद केजरीवालाचो पाडाव आमचे जावचो ना. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. गुळे काणकोणा शिगमो चालू जालो. कितलीशीच फामिली दोंगराळ वाठारांत एकठांय येवन पारंपारीक विधी करतात. सुमार 500 जाणांनी हे उत्सवाक सुरवात केली. पळयात काय शिगम्याचे खीण. म्हाजें नांव बाबू वेळी, आमी अंगुळ्या म्हणटा. आमगे शिगमे उत्सव आमी आयतारा तोणी मारली. आमगे 3 वाडे आसा गुळ्यांक. 3 वाड्यांचे लोक आमचे वेळी सगळ्या घरान घर सांगपा वयता त्या आयतार दीस आनी त्या दीस सगळे आमचे दोन गांवकार आनी वेळीप आमी ह्या मांडार पयलीं एकठांय जाता आनी वेळीप आमगेलो गांवकार आमगेलो विचारता आमी गुरू शिमकरिया बरें म्हणटा तेन्ना आमी सगळे हय म्हणटा आनी मागीर गुरू वेळीप आमगेलो तोणी करपा वयता म्हणल्यार आमी तोणया लांकडाक बरी हाडल्या उरता. वेळीप तोणी करून भितर आमगे गुरवे पुरसा हितून वाज जोत पेटयता. थंयच्यान फुलगती पुरसा हाडटा, गुरवे पुरसा वाज पेटयता आनी सगळ्यांक तो मांडार येता आनी सगळ्यांक यो म्हणटा तो. सगळे आमी गांवकार वेळी आमी सगळे एक तीन जावन मांडार येता आनी थिंगा आमी घरान दिता जेवा सांगणी करता. सांगणी करून तोणी वांटून सांगणी करता आनी एक गुरू चौरंग म्हणटा. नमन घाल गुरू नमन घालतरी आमी सगळ्यांनी चौरंग म्हणप. म्हाजें नांव गणेश भियो गांवकर. हांव गुळ्याचो श्री पयलीं गुरूक वंदन करता आनी आमचो हो शिगमोत्सव गुळ्याचो हो दर शेकड्यांनी वर्स हो चालू आसलो. पारंपारीक शिगमोत्सव चालू आसलो. जो शिगमोत्सव आतां तुमी सगळ्यांनी पळयल्लो आसा की ज्या शिगम्याक आमचे जो शिगमो आमचो मालजी पुनव जाल्ले तेन्ना स्टार्ट जाता आनी आयज आमच्या दसमीक आमी मेळ काडटा. मालजी पुनेक जो शिगमोत्सव म्हळ्यार स्टार्ट जाता कसो जे भुरग्यांक आमकां जे आमचे जे जाणटे आसा ते शेतांक खूट मारून आमी त्या भुरग्यांक शिकयता आनी ती ट्राय घेता. आनी आज जेन्ना शिवरात्री जाता शिवरात्री जाली की मागीर आमचो एक आयतार उरता. आयताराक आमचे जे आतां सुरवात जाता तशें नमन घालता आनी त्या नमन घालें की आमची शुद्ध आज दसमी आसा. दशमीक आमी आमचो जो पारंपारीक जो मेळ आसा तो भायर काडटा आनी जो मेळ भायर काडटा आसतरी आमची जी काही बंधन आसा ती बंधन म्हणल्यार अशी ज्या मांडार जे येता
तांकां प्रत्येक गड्याक जे आसा हातांक तोणी उरपाक जाय, कमरेक लुंगोटी म्हणल्यार दोतोर उरपाक जाय, माथ्याक आमचे जे पुगडी उरपाक जाय. आनी एक दुसरें बंधन म्हणल्यार आमची जो 4 दीस शिगमो चलता, 4 दिसांक जेन्ना आमी मांडा वयल्यान जेन्ना भायर सरता तेन्ना प्रत्येक कोणी एकट्यानसून पांयां चप्पल घालनासतना ते 4 दीस आमी जे गांव फेरप वयता, आसाळे, उजाळे, निये, जे आमचे करवे बी जे गावणकरी वयता, ह्या वटेन बारश्यां वयता, जे पांयांक चप्पल घालनासतना 4 दिसां, आनी 4 दिसांक आमी वॅज म्हळ्यार एकट्यानसून नॉन वॅज खायना, सामको फुल्ल वॅज आनी अनवाळी रावचें पडटा ह्या शिगम्याक. आनी हो आमचो शेकड्यांनी आमचो जाणटेल्यांनी जी परंपरा आसा ती आयज पर्यंत आमी जी टिकोवन दवरली आसा आनी हेजे फुडें बी आमी ती अशीच टिकोवन दवरतली. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक.